The granting of official language status to Konkani was a triumph for the mother tongue of Goans. While Konkani was made official language, Marathi was to be used for official purposes. Herald Media asked people, since the language issue caused much division and violence, should the language controversy be opened again to divide Goans? The question is being asked now whether this raking up of the issue of making Marathi the official language also, will it divide people? It will not only divide people, it will create a destruction of entire Goa. There are enough issues that Goa and Goans have to handle. This Velinkar, who has once again raked up the issue, when I say Velinkar, he is spearheading this movement, has already proven to be a fraud to the people of Goa. Because if one recollects, in 2012, this Velinkar was the main campaigner of the BJP party, which was led by none other than late Manohar Parrikar. And what was their theme? Their theme was, my Bhash should be the medium of instruction. By that they already knew very well that there would be not much takers for Konkani, but there would be a lot takers for Marathi. But by putting them into the Marathi medium, these scoundrels, I would call it, were trying to keep the majority population, the downtrodden, there only, not allowing them to rise, because English medium is the only way for prosperity. And that, to suppress them, they do it. However, the party came to power. What did they do? They kept the medium of instruction English only, because they realized that the people did not vote them for the medium of instruction, that should be my Bhash, but rather voted negatively that the corrupt Congress government then, which was even supported by religious leaders, should be set. पण लँग्वेज कॉन्ट्रोवर्सी जी आसा पळय ती म्हाका दिसता खूब पयलींपासून तयार करपाचो प्रयत्न केला. लँग्वेज हो खंयच्याच आमच्या कंट्रीन तरी हो बॅरियर आसूं न्हय. कित्याक आसूं न्हय? आमची जी कंट्री फॉर्म जाल्या पळय ती डिफरंट रिजनांच्यान, आनी कर्नाटकान वचशीत जाल्यार थंय कानडी भाशा म्हणजे कन्नड भाशा, महाराष्ट्रान वचशीत जाल्यार ती मराठी भाशा, गोंयकारांची भाशा म्हणून आमी पयलीं पासून जाणा की कोंकणी म्हणून. पण अशें आसा की गोंयान पयलीं मराठी भाशा लोक उलयताले आनी सगळ्या हातून मराठी प्रायमरी शिक्षण जातालें. पण आतां एकामेकाचे तकले फोडया, भाशे खातीर तकले फोडया. अरे भाशा ही तूं उलय, तुका कोणी हाडयल्या? म्हाका आवडटा पोर्चुगीज, तूं म्हाका स्टॉप करूं शकता पोर्चुगीज उलोवं नाका म्हणून? आं, भाशेच्या नांवार राजकारण करूंक सोदता? हें कदापि जावंक जायना आनी गोंयान तरी ना. कारण हाज्या पयलीं तुमी हिंदू मुसलमान केले. लास्ट टायम तुमी आमगेल्या एसटी बांदवांक जिवंत मारले. कितें करून? जाती पातीन झगडी मरे, हिंदू मुसलमान करपाचो, धर्माच्या भितर झगडी करपाचो प्रयत्न. आतां भाशा हांकां सत्तेर जर येवपाक जाय परत न्हू, लोकांक खबर हांकां वोट मारपाचें ना ह्या फावटी म्हणून, आनी तांकांय खबर आमी निवडून येवचे ना. सो आतां विशय फक्त कसो आसा, तांकां भाशेचो विशय मोठ्या प्रमाणात चिगळोवपाचो प्रयत्न करता. आनी लक्षांत दवरा, आय बिलीव इन वन थिंग, भाशा म्हळ्यार कशी, इंग्लीश उलयता ताका इंग्लीश उलोवनी, कोणाक जाय ती भाशा उलोवनी, कळ्ळें न्ही? आनी राज्य भाशेचो दर्जा दोनूय भाशांक आसा गोंयांत, कोंकणीकूय आसा आनी मराठीकूय आसा. सो तकली फोडपाचें कार्य करूं नाका. हो सगळो जो एटेम्प्ट आहा पळय सुभाष वेलिंगकर आनी बाकीच्या सगळ्या कंपूचो, इज डिवायडींग द गोवन सोसायटी ऑन लिंग्विस्टीक एज वेल एज रिलिजियस लायन्स. आतां राजभाशेचो प्रश्न म्हणटा तो केन्ना मेकळो जाला. सेवरल अटेम्प्ट्स वेर मेड इन बिटवीन की परतो तो उरकून काडपाचो खूब प्रयत्न जाले राजभाशेचो प्रश्न, पूण प्रत्येक खेपेक तो सक्सेसफूल जालो ना. आनी आतां परतून एकदां हो काडप इज समथींग रिडिक्युलस.
एक म्हळ्यार सुभाष वेलिंगराक कितें जालां की ही येणं केणं प्रकार येणं ताका लायमलायटान रावपा जाय. ताणें पळयलां की हाजे पयले भारतीय भाशा सुरक्षा मंच जातकीर ताणें ज्या ज्या आंदोलनां हात घातलो ती सगळीं आंदोलनां फेल जालीं. सो ताजो खंयच टिकाव लागलो ना तो आनी ताजे कंपूचो. ताका लागून ताणें हें नवें काडलां आतां. म्हळ्यार कितें जालां एक वॅक्यूम सो दिसलो ताका थंय जागा आसा सो म्हणटकीर तो थंय गेलो आनी एक मातशी एक बरी मिटींग घेतली ताणें. म्हणटकीर ताका दिसता की हो प्रश्न आतां हें जातलो आनी मागीर वोट बँक तयार करपाचें तें सगळें जें उलयलो पळय तो इज एब्सोल्युटली रबीश. आनीक हो प्रश्न खंयच मुखार वचपाक शकना बिकॉज गोंयची लोकांनी गोंयकारांनी ऑलरेडी डिसायड केला की तांची राज्यभाशा ही कोंकणी आनी दुसरी भाशे थंय स्थान ना. मराठीक जो कितें थंय दिल्लो आसा सहभाशेचो दर्जो तो तितल्या पुरतो उरपाचो. सो हें फक्त गोंयच्या जनतेक रिलिजियस आनी लिंग्विस्टीक लायनाचेर डिवायड करपाचो हो प्रयत्न. म्हाका दिसता गोंयची जनता सुज्ञ आसा की हाजे पयलीं तांणी असले प्रयत्न खपोवन घेतलो ना आनी हाजे मुखारय बी ते खपोवन घेवपाचे ना.